सर्गिंच्या भोव मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव, सर बऱ्यापणान भरलेलो देव तूं जावन आसाय. आमी तुका काळज जाणतावण अर्ग आनी हो गलाब दिता हांव, कित्याक म्हळ्यार वेळा काळाच्या पयले येतावण तूं आसाय. वेळ काळ सगळें तुवें रचलाय भोव मोगाळा बापा. ह्या संवसारांत सगळें तुवें तुज्या उतरा वरवीं अस्तित्वाक हाडलाय. तूं उलयलोय आनी सगळें उपजालें, आनी मनशाक तुवें तुज्या हातांनी रचलोय. भोव मोगाळा बापा, वर्त्या मोगान तुवें आमकां रचलाय. तुजी भुरगीं म्हणून तूं आमकां वळखताय. मात्र न्हय हर एक घडी तुवें आमकां राखलाय. आयसो दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां दिलाय. सर रितीनी तुवें आमकां सांबाळून व्हेलाय. प्रत्येक जावन तुजे उतार आयकून तुजी वळख आस आमकां तूं दिवनूच आसाय. आमकां तुजी वळख जाताना ह्या संवसारांतल्या देव न्हय जाल्ल्याक आमी पयस करता हांव, वायट आसलेले आमी पयस करता हांव. तुका एकल्याक खऱ्या देवाक मात्र आमी आराधन करता हांव. तें भाग हांगासर ह्या जाग्यार तुवें आमकां फावो केलाय. तूं खरो देव जावन आसाय, नीज देव जावन आसाय, आनी तुवें पाठयलो जेजू क्रिस्त एकलो मात्र आमकां सोडयता म्हणलें सत तुवें आमकां कळीत केलाय. मात्र न्हय तुवें आमकां सोडयलाय. तुवें आमकां सर आत्मीक आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरलाय. आमचे तें आसली भिरांत लज संपूर्ण रितीन तूं पयस करताय, आनी आमकां उर्बेवंत करताय, आनी तुज्या आशिर्वादान तूं भरताय. भोव मोगाळा बापा, आमी तुका अर्गान दिता. ह्या वेळार तुवें आमकां राखोंक सांबाळूंक नेमलेले देवदूत आमच्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुवें हाजीर केल्याय, आनी तुजें रक्षण तूं आमकां दिवन आसाय. तस मजतार पवित्रत्म आमकां तूं मजत दिवंक पाठय. ती मजत आमकां लाभय, आनी तुज्या उतरांत आशिल्लें सत तूं आमकां कळीत कर, आनी आमकां समेत तुका समर्पित हांव. तुज्या पवित्रत्मे सक्तेन आमकां कितें कळीत ना तें तूं आमकां कळीत कर. कितें आमी जाणा जावंक आसा, कशें आमी बरें जिवीत जियोंक आसा म्हणलें तूं आमकां शिकय, आनी आमकां आनीकय चड आनी चड तुज्या मोगांत तुका महिमा जावचे रितीन ह्या संवसारांत जियोंक तूं आमकां तुजी मजत लाभय. आनी जेजू क्रिस्तान बसयलें जिवीत समाधानाचें, शांतीचें, मोगाचें, कृपेचें, उजवाडाचें, सर बऱ्यापणान भरलेलें जिवीत आमा समेस्तांक लाभय, आनी ह्या जिवितांत आमकां वाडावळ लाभय. हें मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरे पाद गेल्या शिवाय कोणायचे आनी बापा सरशीन वचोंक जायना. जेजू जावन आसा वाट, जेजू जावन आसा सत, आनी जेजूच जावन आसा जिवीत. जेजू तावण जिवीत जोडूंक आनी ह्या जिवितांत आनीकय चड आनी चड वाडावळ जोडूंक आशेतल्या म्हज्या मोगाच्यानो. तुमकां जेजूची वळख आसा गी? आसा न्हय गी? आमकां जेजूची वळख आसा. केदालो तावण आसा म्हण विचारल्यार सबार जाणा म्हणूंक पुरो. लहानपणार तावण आसा, म्हज्या मम्मीन म्हाका शिकयलां जेजूची वळख आमकां हर एकल्याक आसा. पूण निजाय की जेजूक आमी मेल्ल्यांव गी, ह्या जेजूची सकत कितें म्हण आमकां कळी जाल्या गी म्हणलें सवाल. जेजूची सकत कितें म्हणजे दैवीक सकत न्ही गी? देवाची सगळी दैवीक सकत कोणा ती आसा? जेजू थंय आसा. देवाची दैवीक सकत आमकां पळोवंक मेळटा जेजू थंय. न्हय खंयच्याय मनशा थंय, न्हय सांता थंय, न्हय मोरया माये थंय, न्हय कोणाय थंय, केवळ जेजू थंय मात्र देवाची दैवीक सकत आमकां पळोवंक मेळटा. आजच हांव सकाळीं येता आसतना, हांव बायकार येता आसतना थंयसर सुरतकाल लागीं पेट्रोल पंपाक हांव गेलो पेट्रोल घालच्या खातीर. आनी ते जाला एकलो तरणाटो आसलो थंयसर पेट्रोल घालूंक आयलो म्हजे सरशी. आनी ताणें पेट्रोल घालो, आनी पेट्रोल घालतना पयशे दिताना म्हजें पर्स हांवें काडलें. आनी पर्स काडटना तांतूर म्हज्या पर्सांत एक जेजूचो एक पिंतूर आशिल्लें, दैवीक काकूळ तेचें पिंतूर. आनी तें पिंतूर पळोवन त्या तरणाट्या भावान म्हजे लगीन सांगलें, हें पिंतूर म्हळ्यार म्हाका मस्त पसंद. हे पिंतूर म्हळ्यार जेजूच्या दैवी काकूळ तेजे पिंतूर म्हाका भोव पसंद. कित्याक म्हळ्यार ह्या पिंतुरानच पिंतुरांत आसल्या जेजून म्हजी सगळी जिनीस बदलल्या म्हणून ताणें म्हाका सांगलें.
ताणें म्हाका तुजें नांव कितें म्हूण विचारूं ना, या हांवें ताका तुजें नांव कितें म्हूण विचारूं ना. आनी तक्षण विचारलें हांवें ताका, तूं क्रिस्तांव गी? तो म्हणलो, हांव क्रिस्तांव न्हय, हांव दुसऱ्या धर्मांत आसुल्लो, आतां हांव जेजूक वळखलां. म्हजे जिणेंत जैत्य आसलें, ताणें म्हाका सांगलें, ताका जैत्य सांगूंक आसलें, सांगलें हांव अशें वायट आशिल्लें, अशें आमी पुजा करतले, अशें आमी करतले, पूण ह्या जेजूतावण दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत आयली, जेजूतावण ती करपा आयली, आनी म्हजे ते आसले सगळें वायट हांवें सोडलां, आतां हांव जेजूक वळखलां म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. आज सुजल्लें घडीत जेजून म्हजे दोळे उगडले, ताची सकत कितें म्हूण दाखयली. तो तरणाटो भाऊ ताच्या मुखा मुळे पळयले परजळता, वर्त्य संतोशान तो आसा. जेजू कितें म्हणटात, मेलिल्ली हरी एकली कशें आसतात, संतोशान आसतात. आमचे ते आसले सगळे वायट पयस वेता, जेजू तावण दैवीक कृपा, जेजू तावण ती काकुळत हरी एकल्याक मेळटा. हांगासर आमी अर्गान दिता न्ही, पूण निजाय की आमी जेजूक वळखत आसतना सगळें बरेंपण आमच्या जिणेंत जाता. देखून असो कितें म्हणटा, तो देव आमच्या लागीं उलोवंक आशेता, आमकां गूण करूंक आशेता, न्ही आमकां सोडोवंक आशेता. तो कितें करूंक आशेता, सोडोवंक आशेता, न्ही बांदून घालूंक. जेजू केदाला आमच्या जिणेंत येता, जाणान गे तुमी, केदाला येता तो, आपयल्यार मात्र येता, स्वागत केल्यार मात्र येता, ना जाल्यार तो येना. म्हाका सगळें कळीत आसा, म्हाका मागणें पुरो कळीत आसा, म्हणून म्हळ्यार जेजू आमच्या जिवितांत येना. जेन्ना आमचे काळजाचे दार ताका उगडता, तेदाला आमच्या जिणेंत तो येता. देखून जेजूक आमी स्वागत केल्यार तो आमच्या जिणेंत येता आनी काम करता. तो म्हणजे कितें, न्ही देवसार कशें येता, दरोडोन येता, न्ही वयर थोडे येता, पाखे पडून येवंक पुरो, ह्या जनरांतल्यान येवंक पुरो. पूण जेजूक आमी कितें उगडी जाय, आमचे काळीज उगडी जाय, आमचे मन उगडी जाय, तेदाला तो आमच्या जिणेंत येता. सोर येता कसो येता, नीट दारांतल्यान येना तो, पूण जेजू नीट रस्त्या वयल्यान येता, आमच्या सांगात तो रावंक अशें येता. देखून आज देवाचे उतार आमकां सांगता, आमी आमकां हें जिवीत दिलां, नासमचें जिवीत न्हय, आमकां नासमचें जिवीत दिलां गे, नासमचें जिवीत न्हय. जैतेनी ओडल अर्गां दिली, अर्गां दिताना सांगलें आमी जिवीत म्हळ्यार कितें म्हूण चिंतलें, हांव सकाळीं जेवचें, सकाळीं नश्ट करचे, दनपरां जेवचे, राती जेवचे, इतलें मात्र आमचें जिवीत म्हण आमी चिंतले, हांव हें जिवीत न्हय, इतलें मात्र न्हय. आमचें जिवीत म्हळ्यार सदां काळ बाळचें जिवीत. जेजून आमकां तसलें जिवीत दिवंक आपयलां, तसलें जिवितांत रावंक ताणें आमकां आपयलां. देखून आज देवाचें उतर आमकां सांगता, देवान मनशाक रचला तात्कालीक जियोंक न्हय, सदां काळ जियोंक देवान आमकां रचला, अमर जिविता खातीर देवान आमकां रचलां. देखून आमच्या कुडीची कितें म्हणटात, प्राय ती सगळी वाय न्ही गे, प्राय चड जाता ना, वाय चड जाता. पूण कितें म्हणटात, आत्मो कसो आसा, आत्मो कितलो घट जाला, पवर्थ कितलो घट जाला, हे जावन आसा चड गरजेचें. देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता, जणवायचो बूक अवस्वर 2:20-23 वीस आणि 4 पर्यंत, बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2:23-24. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्या सैमाच्या सारख्या रुपासो ताका केलो. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, न्ही तात्कालीक जिविता खातीर. देखून देवान आमकां रचलां अमर जिविता खातीर, सदां काळ आमी जियेचे म्हणल्या खातीर ताणें आमकां रचलां, न्ही तात्कालीक जिवीत. देखून आमचो देव अमर न्ही, आमी त्याच प्रमाणे अमर, सदां काळ आमी जियेता. देखून सदां काळ बळचे जिवीत आमकां जेजू थंय आसा. परत्यान एक तेंचो उतर 23, कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्या सैमाच्या सारख्या रुपासो ताका केलो. आपल्या सैमाच्या म्हणजे देवाच्या सारख्यासो आणि देवाच्या रुपासो मनशाक ताणे केलो, म्हणजे देवाचे सारखे आणि स्वरूप आमचे थंय आसा, हर एकला थंय आसा, देवाचे सारखे आसा, स्वरूप आसा. देवाचे सारखे म्हळ्यार आमचे हात पांय म्हणजे कूड न्हय, आमच्या कुडी भितर आसले
जाऊन आसा. आमचे कुडी भितर आशिल्ले सारके म्हणजे आमचे कुडींत आसा देवाचो आत्मो, न्ही देवाचो स्वास आमचे कुडींत आसा. पूण आजकाल आमी पळयता कितें जालां, स्वास समेत वारे समेत घेवंक अडकल्यो, न्ही मास्क घाली जाय, तोंड बंद करी जाय, अडकल्यो. हे पर कोणें करचे? देवान मनशाक रचलो अमर जिविता खातीर, म्हणजे ताणें ह्या प्रकृतींत वारें दवरलां. वारें कितें म्हणटात न्ही, देवाचें एक काम आमच्या ती जावनच आसा. वारें रावल्यार आमी जिवंत उरता गे, मनीस मरता न्ही, वारें आसा देखून आमी जिवंत आसा. देखून वारें दवरलां म्हणजे देवाचो स्वास ह्या प्रकृतींत आसा. देवाचें वारें कितें म्हणटात ह्या संवसारांत आसा, पूण वाऱ्यांत कितें म्हणटात, वारें देवाचे सारके न्ही, पूण मनीस सरले आवडी तूं आमी देवाचे सारकेचे आनी स्वरुपाचे जावन आसा. देखून अमर जिविता खातीर देवान आमकां रचला. अमर म्हळ्यार सदांकाळ, शाश्वीत, न्ही आखेर जायना तसलें जिवीत. देखून तसलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां आसा त्या जिविताक आपोवणे. देखून त्या देवा सांगाता, त्या जेजू सांगाता, आमी जियेता जाल्यार, ताका आमी वळखता जाल्यार आमी कितले भागी या संवसारांत, कितले वायटांतून आमी बचाव जावयेत. न्ही ह्या संवसारांत देवाची वळख नासतना देवसारान कितें केलां, मनशाची मोना कुड्डी केल्या, न्ही मनशाची काळजां धरून केल्यांत ताका वळखां नासलेल्या बरी ताणें केलां. पूण मुखली वळ म्हणटा देवसारान मोना कुड्डी केल्यान म्हणटा 20:24, पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संसारान त्रिगले आनी ताचे अधीन आसलेल्या सक्तांक तसो अनुभव मेळटा. मरण कोणा वरवी आयले, देवसारा वरवी आयले. देखून देवान मनशाक रचलो अमर जिविता खातीर, पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संसारांत प्रवेश जाले म्हणतात. देवसाराक मोसोर, मोसोर कोणा थावन येता, देवसारा तावण येता, देवा तावण येना. देखून देवसाराच्या मसरान मरण संसारांत प्रवेश जाले, मरण आयले. देखून आज कित्याक मनीस नास जाता, कित्याक आज जिवीत होगडायता, म्हळ्यार देवसाराच्या मसरान. पूण हो देवसाराचो मसर कितलो तेंप, न्ही देवसाराची पदवी कितलो तेंप, ती मोटवी, न्ही देवाचे उतार सांगता तासो अधिकार मोटवो, ताची पदवी मोटवी. पूण जेजूची पदवी मोटवी गी, जेजूची पदवी सदांकाळ पदवी, ती मोटवी पदवी न्ही, आखेर जावची न्ही, आखेर जायना तसली पदवी जेजूची पदवी. देखून देवाचे उतार सांगता देवसाराक कोण इडे दिता ताका ताचे ती मोसोर आसा, कोण देवाक स्वागत करता ताचे थंय संतोष आसा, समाधान आसा. देखून देवसाराच्या मसरण मरण संसारांत रिगले, पूण हे मरण जेजून नाश केला गे ना, मरण असो जेजून पडव केलो. देखून आज आमी कितें म्हणटात, मरणाच्या भिरांतीन आमी जियेना, बगार जिवंतपणाच्या भरवशान आमी जियेता. जेजू जिवन जाला गे ना, जेजू जिवन जाला, जेजू आज जिवंत आसा. देखून त्या जिवंत जेजूक घेवन आमी जियेता. देखून ताणें कितें केला, मरणाची पदवी नाश करून उडयल्या, अमर जिवीत जेजून बसयला. देखून त्या अमर जिवितांत आमी आसा. देखून देवाचे उतार म्हणटा ही सगळी पृथ्वी देवाच्या कितें म्हणटात जणवायेन भरल्या, देवाच्या उतराच्या जणवायेन ही पृथ्वी आसा. जणवायेचो बूक अवस्वर 1:7, बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 1:7, कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान सगळी पृथ्वी भरल्या आनी जो सगळें सांबाळटा तो उसारलेले हर एक उतार जणा. सर्वेस्पराच्या जणवायेन सगळी पृथ्वी भरल्या. देखून देवाच्या जणवायेन कितें म्हणटा सगळी पृथ्वी भरून गेल्या, हर एक फुलांत, हर एक कितें म्हणटा रुखांत, हर एक उदकांत, जावं दी दोंगरांत देवाची जणवाय आमकां दिसून येता. कशें एक देवाची जणवाय, सगळ्या पृथ्वीर देवाची जणवाय भरून गेल्या. म्हणजे ती जणवाय न्ही आज मनीस वावर करता, थोडे रूख कातरता जावं पुरो, ह्या दोंगर आसले समतट करता जावं पुरो. पूण कितें म्हणटात, देवान केल्ल्या बरी दोंगर करूंक जाता गे मनशाक, जायना. आमी म्हणटा न्ही माउंट एव्हरेस्ट, ह्या खंयचे दोंगर व्हड व्हड दोंगर आमी म्हणटा,
पूण ते देवान कितें म्हणटात ताचें जणवयण केल्यात आमकां कळीत ना. कित्या खातीर आमी म्हणटा हो दोंगर नातलो जाल्यार, ही न्हंय नातली जाल्यार, ही बांय नातली जाल्यार आमकां बरें आसलें म्हण म्हणटा हांव. पूण देवाचे एक उद्देश आसा, ताचें एक कितें म्हणटा योजना आसा, त्या खातीर ताणें केलां. मनशान कितें पळोवचें? उणेंपण न्ही गी पळोवचें? बरेंपण मनीस पळयता गी? बरेंपण मनीस पळयना. उणेंपणूच पळोवचें मनशान. देखून मनीस देवा थंय उणेंपण पळयता. देखून देवाचे उतार म्हणटा, देवान सगळें सारकें केलां, बरें केलां, समो केलां, कांयच सूख ना. सूख आसा कोणा थंय? म्हजे थंय आनी तुजे थंय. आमचे थंय सूख आसा, पूण देवा थंय खंयचेच सूख ना. ताणें सगळ्या कितें म्हणटात पृथ्वेर जणवाय आमी पळयता. आमी थोडे फटी पळयता न्ही गी, उदक वयर तावन सकयल पडटा, हो कितलें बरें दिसता, कितली बरी सभाय आमी वर्णयता. पूण निजायकी कितें म्हणटा, देवाची एक जणवाय ती, ताका आमी अर्घां दिल्या गी. आमी उदक पळोवन सेल्फी काडटा, हो म्हजो पोटो बरो आयलो, म्हजी सेल्फी बरी आयली म्हणटा आमी. पूण देवाक आमी अर्घां दिल्या गी न्ही गी, कितलें बरें देवान केलां जाल्यार ताका आमी अर्घां दिता जाल्यार आमी कितले भागी. देखून देवाची जाणवाय हर एका रचनेंत आमी पळयता. पूण परत्यान आयका तेंचो उतर, कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान सगळी पृथ्वी बदल्या आनी जो सगळें सांबाळटा तो उसारलेले हर एक उतार जाणा. जो सगळें सांबाळटा तो उसारलेले हर एक उतार जाणा. देखून देव विसरोंक ना, देव विसरना. तो कितें उलयला पळया, ते हर एक उतार तो जाणा, ताका कळीत आसा. देखून तो कितें उलयता, हांव कितें उलयलां, आमी थोडे पोटी न्ही गी उलयता, वो हांव अशें उलयलो गी, उपरांत आमी सुरसुरता. पूण देव तसो न्हय, देव सगळें सारकें उलयला आनी तो उलयले हर एक उतार तो जाणा. देखून ताचे उतार आमी मुखार दवरल्यार न्ही गी, ताचे उतार आमी ते कितें म्हणटा आमच्या जिबेंत आमी उसारल्यार आमकां सुटका मेळटा गी ना? आमकां सुटका मेळटा. देखून आज देवाचे उतार खंयसर आसा जय? पवित्र पुस्तकांत गी, आमच्या कळजांत, आमच्या काळजांत आसा जय. पवित्र पुस्तकांत बरयलां वय, पूण ते उतार आमच्या काळजांत ये जय, ते आमी उसारी जय, त्या दाल आमकां सुटका मेळटा, त्या दाल आमकां आशिर्वाद येता. देखून असो देव उसारलेलो हर एक उतार जाणा, म्हणजे ताच्या उतरांत सकत आसा. देखून तो विसराणा, आमकां तो विसराणा. देखून असो देवाचे उतार म्हणटा, आमी बरे दीस पळय जय. नेंगे मनशाक आशा, म्हाका मुखार बरे दीस पळय जय, बरे दीस मेला जय, म्हजे जिवीत बरें जाय जय. एकलो सांगता नेंगे आजचे दीन आये गे म्हणून नेंगे, संवसारांत एकलो मनीस सांगता बरे दीस येतले म्हणून. पूण बरे दीस केदले येतले? पेद्रुचे पयले पत्र अवस्वर 3:10, 1 Peter 3:10. पवित्र पुस्तक म्हणटा, लांब आवक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान आपणाची जीब वायटा तावन दामून दरी जय, आनी आपल्या वोंटांनी कपाट उसारिना ये. लांब आवक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतले आनी कितें करी जय? आपणाची जीब वायटा तावन दामून दवरी जय, आनी आपल्या वोंटांनी कपाट उसारिना ये. देखून बरे दीस पळोवंक जाय तर आमी कितें करी जय पळया? देवाचे उतार आमकां भोव बरे कन सांगता, आमच्या तोंडांतल्यान आमी कपटपण उसारूं नजो, या वायट आमी उसारूं नजो म्हणटा. म्हणजे शिराप आमी येवं नजो, आमच्या तोंडांतल्यान बरें उतार ये जय, सताचे उतार ये जय, बावडताचे उतार ये जय. बरें उतार म्हणल्यार खंयचे उतार? देवाचे उतार न्ही गी. देवाचे उतार आमच्या तोंडांत ये जय, ते जावन आसा भोव बरें. ते उतार आमच्या तोंडांत येता, आमकां बरेंपण जाता. देखून बरे दीस पळोवंक आशेतले आनी आपणाची जीब वायटा तोंड दामून दवरी जय. जातकात बदलल्यार बरे दीस नात, देश बदलल्यारय बरे दीस येनात, पूण आमची जीब आमी वायटा तावन दामून दवरल्यार, वायट आमी आमच्या जिबेंत उलयना जाल्यार आमकां बरे दीस खंडीत मुखार आसात. देखून आज बरेपण कोणा तावन येता? सगळें आमचे वरवीं न्ही गी. कोणेंय आमकां कांयच वायट करूंक जायना. आतां कितलो कोणीय असो दितो दुस्मान, शिराप घालून दी या गाली हेटून दी, आमकां कांयच जायना. जर तर आमच्या जिबेंत आमी बरें उलयता, बरें आदार ताव जाल्यार आमकां बरेंच जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी उलयल्ले उतारच आमकां ते कितें जाता? आशिर्वाद जावन पाटी येता. देखून आज आशिर्वाद खंय तावन येता? बरे दीस कशे मुखार आमकां आसात म्हळ्यार एकच आमच्या जिबेंत आमी बरें उतार उलयल्या वरवीं, कपाटपण उसारी नातलेल्या वरवीं. म्हणजे कपाटपण म्हळ्यार कितें न्ही गी?
एका जाग्यार एका रितीन आनी एका जाग्यार आनी एका रितीन न्हय दोळ्या मुखार येताना तूं कितलो बरो साहिबा कितलो बरो आसा तूं पूण फाटल्यान येताना वो वो पडलो जाल्यार एका लागिल्लो जाय अशें चिंता भासा जाल्यार न्हय ताका म्हणटात कपाट पूण देखून आज बरे दीस पळोवंक आशिल्ले आनी म्हणजे कितें एकाच रितीन आमी आसा जय त्या जाला देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळटा देखून आज आमच्या जिबेंत कितली वर्ती सकत आसा देवान मनशाक दिल्या जीब न्हय उलोवंक कितले वर्ते देणे आमकां म्हण जाती उलोवंक जाता की म्हण जाती आमी थोडे मारता न्हय माजरांक जावं दी पेट्यांक जावं दी मारिल्ल्या वेळार तांकां उलोवंक जायना म्हाका दुखता म्हाका लागलें म्हण सांगता की बोप घालता न्हय पूण मनीस जाल्यार एक मार दिन पळया ताच्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां येतात पळया न्हय म्हणजे कितें मनशाक एक वर्तें देणें देवान दिलां देखून आज आमच्या जिबेंत आमी कितें उलयता तेंच आमकां आशिर्वाद जाता त्या वरवीं आज जेजून आमकां दिल्लें अमर जिवीत जेजून आमकां दिल्लो आशिर्वाद जेजून आमकां दिल्ली कृपा आमी जोडता मुण्यो बूक अवस्वर 18:20 आनी 1 बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 18:21 मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात मरण आणि जीवित खैसर असा जिबेचे अधीन असा देखून आज मरण आणि जीवित किती म्हणतात ते खैसरी ना जेजू ते ना बघार आमच्या जिबेत आमच्या जिबेंत असा जेजून बसयला न्हय सुटका तुमकां आम्ही दिल्या म्हण सांगला पूण ते आम्ही कसे जोडी जाय मरण आणि जिवीत म्हणजे देवाचे उतार उलयल्यार जिवीत देवाचे उतार आमी उलयता आसतना आमकां जिवीत मेळटा देवाचे उतरां विरोध आशिल्ले न्हय आसात कितें म्हणटात नेगेटीव आशिल्ले आमी उलयता आसतना सगळे कितें म्हण वायट जाता देखूनच सगळे आमच्या हातांत आसा जिबेक वर्ती सकत आसा म्हणटा देवाचे उतार देखूनच कितें म्हणटात आमी उलयता आसतना न्हय व्यर्थ गुणगुण्या विशीं सत्राय घ्या म्हणटा जन्वय सबूक अवस्वर 1:10-11 बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 1:10-11 कित्याक एक मोसरी कान सगळें आयकता गुणगुण्याचो फुसफुसो लेगून ताचे तावन लिपोवन उराना एक मोसरी कान कोणाचो मोसरी कान मोसर कोणा तावन येता देवसरा तावन देखून तो जावन आसा मोसरी देखून मोसरी कान सगळें आयकता गुणगुण्याचो फुसफुसो न्हय सगळे तो आयकता कशें पळया देव आयकता तशेंच एकलो आनी एकलो आसा राखण हो खंयसर शिरकोण पडटा खंयसर सुकोण पडटा म्हणून आमकां पळोवन आसा आयकोण आसा एकलो हांगासर प्रेसर हालेलुया म्हणटाना देवाक महिमा जातात पूण घरा वचून आमी कितें करता ते आनी एकलो आयकोण आसा पळोवन आसा एकलो देवाचो दूत आसा न्हय आनी एकलो देवसाराचो दुती आसा तोय पळयता आमचे जिवीत सगळे तो पळयता कितें करता हो भाव कितें करता ही भयण वो कशें जियेता आमची जीवन शैली एकलो पळयतलो आसा देखूनच गुणगुण्याचो फुसफुसो लेगून कितें म्हणटात तो ताचे कडेन रेकॉर्ड जाता तो पळयता मुखार देखून व्यर्थ गुणगुण्या विशीं सत्राय घेया देखून व्यर्थ गुणगुण्या विशीं सत्राय घेया तुमचे जिबेक हेरांची निंदा करूंक दिनाका तुमच्या जिबेन हेरांची निंदा करूंक दिनाकांत कित्याक गुप्ती उसारलेले उतार परिणाम नासता वेचेना गुप्ती उसारलेले उतार परिणाम नासताना वेचेना म्हणटा देवाचे उतार देखून आमी गुप्ती उलयता न्हय गुप्ती उलयले उतार आसा न्हय परिणाम नासताना वसाना आमी जिबेन कितें उलयता पळया तसो परिणाम आमकां भोगूंक मेळटा देखूनच एकच कितें म्हणटात बरें उतार उलयल्यार पवित्रत्म काम करता एकच खोटें उतार उलयल्यार देवसाराचो आत्मो काम करता आमच्या जिनयेंत हे आमी जाणा जाय जाय देखूनच कितें म्हणटात आमी बरें उलयता आसतना भवार्थान आमी उलयता आसतना पवित्रत्म्याचें काम जावनूच आसता न्हय देवान हो संवसार सुरू रचताना कशें रचल्लो न्हय बरेंगण रचल्लो आनी देवान हो संवसार रचताना सगळें बरेंगण केल्लें पूण हो संवसार रचताना देवान कितें म्हणटात पळयलें प्रकृतेंत काळोख जाला कित्याक म्हळ्यार देवसार देसर आसा देखून काळोख जाला सगळी निराकार जाल्या पृथ्वी उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:1-2 बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1:1-2 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली
अरंभाक म्हणजे सुरू देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली म्हणजे मनशांक रचच्या पहिले आणि सर जीव रचच्या पहिले सुरू देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आणि रित्य असली. देवान रचताना रचल्या वेळार ही पृथ्वी निराकार असली म्हणजे आकार नातलो रित्य असली खाली असली. आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो म्हणजे आदी सागोरांत दर्यांत सगळो अंधकार बरो नासलो. आणि दैवीक वारे उदकाचेर मारतले. दैवीक वारे म्हणजे पवित्रत्म थंयसर आसलो. निराकार असल्यार पवित्रत्म आसा जाल्यार पवित्रत्म काम करिना. पवित्रत्म ओगे आसा पोलोण आसा. निराकार आसा जाल्यार पवित्रत्म काम करिना. त्या दला कितें सांगले देवान. देवान म्हळे उजवाड जाव. देवान म्हळे उजवाड जाव आणि उजवाड झालो. आणि उजवाड झालो. निराकार असल्या पृथ्वीर पोलोण देवान सांगले उजवाड जाव आणि थंयसर उजवाड झालो. देव कितें उलयलो. कितें जाय ते उलयलो. थंयसर काळोख आसा म्हणून देवान सांगले जाल्यार आणखी काळोख जातो आसलो. देवान सांगले उजवाड जाव ते थंयसर जायचे आसले काम ते देव उलयलो आणि थंयसर उजवाड झालो म्हणजे उतरांत तितली सकत आसा. देखून थंयसर असलो काळोख पयस केलो. त्या जाला पवित्रात्म्यान काम केलें. ते उतार घेवन पवित्रात्म्यान सगळ्या पृथ्वीर उजवाड हाडलो. देखून अस देवाचे उतार सांगता. देव आमच्या जिनेंत हर एक बरेपण करूंक आशेता. आमकां जिवीत आनी कित्या जिवितांत घट करूंक तो आशेता. पूण आमच्या उतरांत आसा हर एक. आमचे जिवीत निराकार आसले न्ही. पयलें आमचे जिवीत कशें आसलें. तुजे म्हजे आमचे जिवीत देवाचे उतार आयकोवच्या पयलें देवाचे उतार आमकां मेळच्या पयलें जैतेने अर्गां दिली न्ही ओडोलो. आमचे जिवीत निराकार आसले. म्हजे जिवीत निराकार आसले. देवाचे उतार आयकोण आयकोण ते सत म्हणून म्हज्या जिवितांत म्हाका एक आकार आयलो. नवो भरवसो आयलो. नवे धैर्य आयले. आज आमी धैर्यादीक कित्याक. ताच्या उतरा वरवीं धैर्यादीक न्ही. खाणा वरवीं जेवणा वरवीं न्ही. पिवणा वरवीं न्ही. खंयच्याय मनशा वरवीं आनी कोणाय वरवीं न्ही. बगर देवाचे उतरा वरवीं आज आमी धैर्यादीक. आज आमी बरेपण आदारूंक शकता. देखून आमकां आकार आयला. आमकां नवो रूप आयला. बायलो रूप न्ही. भितरल्यान आमी घट जावनच आसा. मनशाक आज बायली कितें म्हणटा बायल्या रितीचे मात्र चिंता. पूण भितरल्यान आमी कितले घट जावन आसा तें आज आमी पळय जय. आज जायतो लोक कर्ण आसा संप्रदाय न्ही रिती रिवाजो जाल्यार तांकां धैर्य आसा गी. बावार्थान जेजू कोण म्हणून सांगूंक या जेजूक हांव वळखला म्हूण सांगूंक या जेजू म्हजो स्वामी म्हूण सांगूंक धैर्य आसा गी म्हणलें सवाल. देखून आज आमी संवसारांत जायतो लोक नाटक करता न्ही गी. जांबरो तो एक कितें म्हणटात कैदो या रिवाज. पूण तांतू सुटका ना. बगर आमी ते मानून घेतल्यान आमकां सुटका आसा. आमचे ती नवो आकार येता म्हणजे आमचे जिवीत फुलता फुला बरी न्ही गे. आमी सोंपता आमच्या जिवितांत आमचे भितरले व्यक्तित्व भितरले सैम कितें म्हणटात नवे आकार घेता. हे सगळे करता जेजू. देखून अस देवाचे उतार म्हणटा आज आमकां न्ही आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता संवसारांत कितें जावन आसा. संवसारांत आमी पळयता कितें घडोवन आसा न्ही गे. जायते रितीची कितें म्हणटात पिडा जावन दी या कश्ट जावन दी जायते आमी पळोवन आसा. देवान कितें म्हणटात इज्रायल परजा न्ही गुलामपणांत आसताना थंयसर फरवेरायण जायते पळयलें. कितें पळयलें वेबाड पळयलें नास पळयलें धा खरगां न्ही गे. विविध रितीचे धा खरगां थंयसर पळयली जाल्यार ताचें मन बदल्लें गी. तो बदलो ना म्हणजे कितें देवान ताका कित्या खातीर निमाणे पर्यंत अवकाश दिलो. निमाणे पर्यंत पयल्या खरगांत तर देवान ताका फिनिश करयत आसले काडयत आसले पूण काडूं ना. धा खरगा पर्यंत ताका दवरलो खंय बदलता जाल्यार खंय बरो जाता जाल्यार जावं दी म्हणून. पूण तो बदलोंक ना बरो जावंक ना निमाणे तसो नास जालो. देखून देवान तुका आनी म्हाका जिवंत दवरला जाल्यार कारण कितें ताची पदवी आमी जाणा जावन ताच्या नांवाक आमी महिमा दिजे म्हणल्या खातीर निर्गमन असो बूक अवस्वर णव आनी वळ सोळा बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 9 वर्स 16. पूण तुका म्हजी पदवी दाखोवचे खातीर आनी सगळ्या संवसारार म्हजें नांव परगट करचे खातीर हांवें तुका वांसोंक सोडला. तुका म्हजी पदवी दाखोवचे खातीर आनी सगळ्या संवसारार म्हजें नांव परगट करचे खातीर तुका हांवें वांसोंक सोडला. देखून देवान आमकां कित्याक वांसूंक सोडला. कित्याक आमकां जिवंत दवरला. कित्याक आमकां बरी भलायकी दिल्या.
देखून आज आमकां ताचे नांव परगट करचे खातीर, ताची पदवी परगट करचे खातीर, ताका उस उबारचे खातीर ताणें आमकां जिवंत दवरलां. केदें व्हड तें भाग आमचें न्ही, आमकां ताणें जिवंत दवरलां. कितें म्हणटा, आमच्या की बरें आसले एक्सरसायज करतले मनीस गेल्यात, नांव हार्दीक म्हणले मनीस गेल्यात, व्हडले व्हडले मनीस गेल्यात, जाल्यार आमकां ताणें दवरलां. आमी चिंती जय हांगासर आमी बसून आसा, हांगासर उबो आसा, कोणें तुकाणें म्हाका जिवन दवरलां, ताणें जिवन दवरलां. देखून एक्सरसायज कर न्हू लांब काळ जियोंक जायना, आनी खंयचेय कितें म्हणटा खाणा जेवणा वरवीं लांब काळ जियोंक जायना, लांब काळ न्ही बऱ्या कुरपेन आमी जियोंक जायना. मनशाक एक दीस मरोंक आसा की ना, कुडींत आसा, पूण आत्म्यांत मरण ना, कुडीक मात्र. देखून जिवंत दवरलां तुका आनी म्हाका कित्याक, ताची पदवी आमी परगट करच्याक, ताचें नांव आमी उंच भरच्याक. देखून ताच्या नांवाक आमी चड आनी चड महिमा दिवंक जाय न्ही, ताचें नांव वर्त तें नांव, तें आमचें नांव कांयच न्ही. आमी सबार पळय आमच्या नांवाची आमकां खंत आसता, म्हजें नांव पाड जाता, म्हजें नांव म्हणून, पूण ताचें नांव श्रेश्ठ नांव, त्या नांवाक आमी महिमा दिवंक हांगासर सांगाता मेळटा. देखून आज आमच्या नांवाची खंत आमकां नाका, ताच्या नांवांक आमी महिमा दिवंक जाय, ताका आमी उंच बारी जाय. त्या जाला ताचें जिवीत आमचें जिवीत जाता, ताणें कितें बसयलां तें आमकां मेळटा, ताणें जायत्यो बसयलां. आमी म्हणटा देवान जायत्यो बसोवण्यो केल्यात, इतल्यो बसोवण्यो केल्यात, हजर बसोवण्यो केल्यात न्ही. आमी देवाक मांडवांचे रितीन ताका महिमा दिताना ताणें कितें बसयलां तें आमकां मेळटा, ताणें कितें सांगलां तें आमच्या जिवितांत जाता. देखून आज देव ह्या प्रकृतीक आकार दिवंक आशेना, बगार तुजे आनी म्हज्या जिवीताक नवो आकार दिवंक आशेता, तुजे आनी म्हजे जिवीत नवें करूंक तो आशेता. देखून आज बरवोसो सांडलेल्यांक, धैर्य सांडलेल्यांक, भियेल्यांक तो धैर्यादी करूंक आशेता. देखून म्हाका दिल्ले धैर्य तुमकांय तो दिवंक आशेता. ओडोल अर्गन दिताना सांगले नेंगी हांगासर जायते लोकांनी ये जय, हांगासर हळ बरा जय म्हणून सांगले. म्हणजे कितें, ती आशा कोणाक जिवीत मेल्ला, म्हाका मात्र न्ही ते सर्वांक मेला जय. देखून आज जिवीत सर्वांक मेळटा आमकां संतोश जाता, आमकां मात्र न्ही देवदूतांक संतोश जाता, सर्गाच्या राजांक संतोश जाता. देखून आज हरियकल्यानी तारण जोडी जय, सुटका जोडी जय, गुलामपणांतले भायर ये जय, देवसाराच्या गुलामपणांत आसोंक नजो म्हूण देव आशेता. न्ही आमी कोणायकी कितें म्हणटात गुन्यांवकार करचे, आमी कोणायकी गुन्यांवकार करूंक नजो. जावं परत आमच्या दोळ्या मुखार सुद्दां वायट केलां, आमी कोणायकी गुन्यांवकार करूंक नजो. कित्याक देव ताका सोडोवंक अशें येता, बचाव करूंक अशें येता. पूण आमची एक संवय आसा न्ही, मनशाची संवय म्हणटा हांव, सगळें बरें केलां पूण ल्हानशें एक सूख आसलें उखळून धरचें, तें आमी सोडी जाय. आमी ताका आमचें जिवीत ताका भेटय जाय. देखून आज आमी ताची वडवी कुळय जे ताका महिमा दी जाय, इतलेंच देव आशेता. आमचें काळीज ताका जाय न्ही गे. देखून त्या वरी आमकां जायते बरेपण जाता. देखून देवाक असाध्य म्हणजे खंयचेंच ना, असाध्य म्हणजे आसा गे कांयच ना, ताका सगळें ताका करूंक साध्य आसा. म्हणजे कितें, आमी ताच्या वाटेन चलतना तो आमच्या जिवितांत आसले सरितेचे बंदड्यो कितें म्हणटात आमच्या जिवितांत आसले अडकळ तो पयस करता, आनी आमकां तो वाटो उक्तो करता. देवाच्या मनांत नेंगी कसली चिंता आसा अंत आमकां कोणाक कळीत नांत, आमच्या खातीर ताच्या मनांत अद्भुत योजना आसा, योजना ताणें तयार करून दवरल्या, ताका वळखल्यार मात्र ती योजना आमच्या जिवितांत जारी जातात. देखून आज ताणें आमच्या खातीर केल्ली योजना, ताणें आमच्या खातीर बसयले जिवीत, आमच्या जिवितांत ते मेला जाय, अणभव करूंक मेला जाय. आतां देव म्हणून सांगून देवा तान आमकां कांय बरेपण मेळना जाल्यार तो देव कित्याक उपकारता वय की न्ही. जर तर देवान बसयलां तांतले एक सयत आमकां मेळना जाल्यार तो देव उपकारा पडना. देखून असो जायते जण म्हणटात ह्या संवसारांत जेजू एकलो मात्र आमकां सोडयता आनी आमकां बचाव करता म्हणून. कित्याक जेजून ते सगळें आमकां जोण दिलां आनी ते सलीस केलां आनी तांतले आमकां जायते मेळ्ळां. देखून आज आमी बावडतान आमी ग्रेस्त. देखून असो देव म्हणटा म्हाका असाध्य म्हणचे कितेंय आसांगी म्हण विचारता. जेरेमिया प्रवादस बूक आवस्वर 30:2-20:7 पर्यंत, जेरेमिया chapter 32:26-27. तेदना सर्वेस्पराचे उतार जेरेमियाक पावले. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळासो देव, म्हाका कितें आसात. तेदना कोणाचे उतार पावले जेरेमियाक, सर्वेस्पराचे उतार पावले न्ही, मनशाचे उतार हांगासर परगट जाता. देवाचे उतार, सर्वेस्पराचे उतार.
देखोनो सर्वस्परा चे उतर जेरेमिया का पावले मका किते तरी असाध्य मल्ले असांगी म्हणून देव विचारता. म्हज्यान जायनातले कितें तरी आसांगी म्हण देव विचारता. म्हज्यान करूंक बाकी उरिल्लें कांय आसा जाल्यार सांगा म्हण सांगता. कांय आसांगी सगळें ताणें कंप्लीट केलां. जेजू सरशी नेंगी आमी पळयता तेंस देवाची सकत जेजून दाखयल्या. जेजू सरशी जायत्यांक हाडल्या वेळार नेंगी एका बापायन आपल्या भुरग्याक हाडले शिसान सरशी हाडले शिसांच्यान जावना आमच्यार जायना म्हण ताणें सांगलें. पूण उपरांत जेजू सरशी हाडलें आनी जेजू सरशी हाडलेल्या वेळार जेजून कितें केलें गूण करून धाडलें. म्हणजे कितें हर एक ताणें जेजून केलां. देखूनच देव म्हणटा म्हाका कितें असाध्य तरी आसा आंगी हर एक ताका साध्य आसा. म्हणजे कितें हर एका रिती नेंगी दर्यो सयत ताणें वांटे केला की ना. दर्यो वांटे केला आमच्यान हे कितें म्हणटात थोडे पोटी आमी न्हंयक न्हय तोडाक काट घालता न्हंगी न्हंयक काट घाल्यार सगळे गांव बुडोंक तोडाक थोडे पोटी बारीक तोड आसता ताका आमी थोडे पोटी काट घालता ते जाला कितें म्हणजे उदक रावता न्हंगी चड जाल्यार वयल्यान वेता. म्हणजे कितें आमच्यान थोडे संगती करूंक जायना आमी प्रयत्न करता जाल्यार दर्यो देवान वांटे केला म्हणल्यार देवाची सकत कितली देवाची जाणवाय कितली देवाचे बळ कितलें ताका असाध्य म्हणलें कांयच ना. आमच्या जिवितांत सगळें तो करूंक शकता. देखून आमचें जिवीत ताका मोळा दीक. देखूनच देव म्हणटा म्हाका कितें असाध्य म्हणलें आसा जाल्यार सांगा. देखूनच आमी कितें करी जाय ही सोडवण ही बाचावी जोडी जाय जाल्यार आमी उसारी जाय न्हंगी कितें उसारी जाय. रोमकरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10:9-10 Romans chapter 10 verse 9 and 10. Jesus somi mon tuja vantani tu pargat usarshi zalyar. Jesus somi mon tuja vantani tu usarshi zalyar. Dekhono tuka sodvan jay hame usarlyar tuka sodona sagi tumka sodona sagi na tumka jay tar tumi usari jay. Jesus mazo somi mon usarshi zalyar ani devantaka mellantlo uteilo mon tuja kalzan सत्मानशी जाल्यार आणि देवान ताका पोंडांत दवरून तो जिवंत उठला तो जिवंत झाला म्हणून तुझ्या खालसांत तुवें सत मांडल्यार तुका सडवण मेळटली तुका सडवण मेळटली तुका सुटका मेळटली म्हणटा देवाचे उतार. सुटका केदाला मेळता कितें उसारी जय जेजूस समी म्हण उसारी जय. दुसरे कांय उसार ना जाल्यार ओडना. खंयचे मागणे तुमकां उडास ना जाल्यार ओडना. कांय भिवची गरज ना. केवळ जेजू म्हजो समी जेजू म्हण उसारा. तुमच्या कष्टा वेळार जाऊं दी या तुमच्या पिडे वेळार जाऊं दी या तुम्ही संतोषान असताना जाऊं दी या खंयच्याय संदिग्ध परिस्थिती जाऊं दी जेजू म्हण उसारा. जेजू म्हजो समी म्हण उसारा. तुमकां सुटका मेळटली अत्म्याची मात्र न्हय सरी तिची सुटका तुमकां मेळटली. पयले अत्म्याची न्हय अत्म्याची बाचावी मेळटा. उपरांत तीस पदवी जेजून आमकां दिल्या. देखून सरी तिची सुटका आमकां मेळटा. आमी स्वतंत्र जाता. आज आमी स्वतंत्र खंयसर ना. थोड्यांक कुडीचे बरेपण जाता न्हंगी देवाचे उतार आयकून कुडींत असली पिडा पयस वेता आनी कितें म्हणटा समस्या पयस वेतात. पूण आमच्या मोणांक सुटका मेळटा. आमचें मोण स्वतंत्र जाता. देखूनच जेजू स्वामी म्हण आमी उसारल्यार कितलें बरेपण जाता. देखूनच त्या तरणाट्या बाबा हांवें सांगलें उडोवलो सांगलें ताणें तो सांगता आसतना म्हाका एकच फावटी संतोश म्हज्या काळजांत बरोवन आयलो. ओ हाका जिवीत मेळना पूण हांव खंय आसा हांव कितें करना आसा. म्हणजे कितें थोड्यांक जावं पुरो ते कितें म्हणटात तांचो जल्म दुसऱ्या धर्मान जाला पूण जेजूक वळखत आसतना जेजूक मेळटना तांच्या थंय जावंसो संतोस तांच्या काळजांत असो उल्लास आमी पळयता आसतना आमकां अशें भोगता की आमी कितें करना आसा हांव कितें करना आसा. देखून आज आमी सत जाणा जाय जाय. आज आमी सुटका जोडी जाय. आज आमी बचाव जाय जाय. आज आमी कितें म्हणटात आमची कशी करची न्हय जेजूक आमी समी म्हण परगट करी जाय. उडोळ सांगले नेंगी देवान विसल्यार जायते याजक आसात जायते सेवक आसात पूण आज जेजू समी म्हण उसारल्यार कितले बदलावण जायत आमच्या गांवांत सगळ्या संवसारांत कितली बदलावण जायत. जेजू आमचो समी जेजू भायर दुसरो कोणी सोडून धरना ही एक सत सांगल्यार पुरो. दुसरे खंयचेय गूट नाकात आमकां. काल एकच गूट परगट केल्यार पुरो सगळो संवसार देवाक वळखतलो. देखून आज आमी व्हडले व्हडले कांय परगट करची गरज ना. बघा वो जेजू म्हजो समी आज जेजू म्हजो सोडवणदार आमी परगट करता जाल्यार
आमकां सोडवण आसा, बचावी आसा। देखून आज त्या जिविता खातीर जेजू देवाचे उतार आमकां आपयता। देखून मुखार कितें म्हणटा दावी बोल, कित्याक काळजाच्या बावत्ता द्वारी तुका देवाचे नितीबोंद पोवन तोंडाचे उसारणे द्वारी तारण तुका लाभता। देखून काळजांत कितें आसा जय, भावार्थ आसा जय। काळजांत आमी खऱ्या भावार्थान आमी उसारता आसतना आनी तोंडांत कितें म्हणटात, काळजांत कसलो भावार्थ, जेजू जिवंत जाला, जेजू जिवंत आसा, तो जेजू कितें म्हणटा म्हज्या संगात तो आसा, असलो भावार्थ आमी उसारतना आमकां सोडून खंडीत मेळटा, सुटका मेळटा आमकां। कित्याक आज आमी देवाचें उतर आयकून आनीकय आमी धैर्यादीक न्हांव साक्ष दिया म्हणून हांगासर आपोवणें आसा न्ही गी। ओडल सांगले हरी एक सेवा करूंक आपोवणें आसा, ताका महिमा दिवंक आपोवणें आसा। कित्याक आमी पाटी सरता, कित्याक आमी भियेता आमच्या ती भावार्थ ना काळजांत, पूण काळजांत भावार्थ आसतना धैर्यादीक आमी खंडीत जाता। हांव देखून आज त्या भावार्था वरी हरी एक बरेपण जाता। देखून असो देवाचे उतार म्हणटा कितें म्हळ्यार, आमी कितें भावार्थान उलयता पळयात तें हरी एक देव करता न्ही गी। जेजून आंजेरो सुरूक पळयलो, जेजू चलून येताना ओ आंजेरो सुरूक जाल्यार थंयसर कितें ना फळां ना, रूख बरो पालेला, रूख बरो आसा, ओ पांचवी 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 कितें म्हणटात पानां आसात, जाल्यार एकच एक फळ ना। कितें म्हणटात पानां आसतना फळी आसा जाय की नाका, फळी आसा जाय, केवळ पानां मात्र न्ही फळ आसा जाय, पूण थंयसर फळ ना, काळी पानां मात्र आसात। त्या देखून जेजू कितें म्हणटा त्या रुखाक, मार्कस वांजेल अवस्वर इकरा आनी वोळ चौदा, मार्क चॅप्टर 11:14, तो त्या रुखाक म्हणालो ह्या फुडा कोणच मनीस केदींच तुजे फळ खावंक पावना जाव। ह्या फुडा कोणी मनीस केदींकच ह्या रुखार आसले अंजुरांचे फळ खावंक पावना जाव, म्हणून जेजू त्या रुखाक कितें म्हणटात उलयता, रुखा काडे जेजू उलयता। फळ ना म्हणून जेजून बापा गुलो मारलें गी, फळ येवन दी, फळ जावन दी, मागया आमी म्हणून सांगलें गी ना, बगार जेजू त्या रुखा कडेन उलयलो, त्या समस्या कडेन उलयलो, त्या कितें म्हण अडकली कडेन जेजू उलयलो। देखून आज आमी भावार्थान घट जाताना आमी कोणा कडेन उलयता, समस्या येताना त्या समस्ये कडेन आमी उलयता। जेजू दर्या कडेन उलयलो, जेजू वाऱ्या कडेन उलयलो, म्हणजे जेजू त्या अशुद्धात्म्या कडे उलयलो, वाईटा कडे जेजू उलयलो, म्हळ्यार तितल्या तो भावार्थान आसलो न्ही। सकाळी उठोवन तो कितें करतलो जेजू, म्हणजे कितें जेजू जागे जावन सकाळी विघ्न उठोवन मागणे करतलो, आनी ती मागण्याची सकत बापा लागीं ताका संबंध जोडून घेतलो, बापा लागीं तो तीर एकवटान आसुल्लो। देखून कितें म्हणटा तो भावार्थ ताचे थंय आसुल्लो, देखून तो धैरान त्या समस्ये कडेन उलयतलो। देखून आज आमच्या जिवितांत आमच्या समस्ये कडेन आमी उलय जाय, आमच्या सांगात देवदूत आसा की ना। देखून राखण बोडू आमकां राखोंक सांबाळूंक आसा, पूण त्या राखण बोडव्याक आज काम ना। कोणाक काम ना, राखण बोडव्याक कांय काम ना, तो आमच्या सांगात आसा, हाका राखा जाय सांबाळी जाय म्हण आसा, पूण आमी कांय उलयना, देखून ताका काम ना, आनी तो आमच्या जिवितांत आसले अडकवल्यो काडूंक शकना। देखून राखण बोडव्याक आमी काम दिसय, देवदूताक आमी काम दिसय, आमकां रागची सांबाळची जबाबदारी आसा की ना, आसा। एब्रहाम बरयल्या पत्रां सांगता न्ही की बाचावी जोडतल्यांची सेवा करूंक तांकां नेमला, बाचावी जोडतल्यांची म्हळ्यार कोण जेजूक वळखल्यांत, कोण जेजू मोग करतात, तांची सेवा करची जबाबदारी राखण बोडव्याक आसा, ताका आमी काम दिसय। आज आमी कितें करता, सगळें आमीत करता, ताका कांयच काम दिना, आमीत करता। जेजून काणा शहरान सांगलें न्ही गी त्या मांड्यांनी उदा बरा म्हण सांगिल्लें, पूण आमीत खुद्द वायन करून पळयता, आमीत पळयता, हांव तें करता, हांव तें करता, जेजू तूं राव थंय सर राखण म्हणटा राव तूं, हांव तें करता, पूण आमीत करूंक पळयता हांव। देखून वायनच जायना, कितलीं वर्सां जालीं आमच्या जिवीत आनी कितें म्हणटा वायना बरी गोडसाणेचें जावंक ना, कित्याक म्हळ्यार खुद्द सगळें आमीत करूंक पळयता हांव। देखून जेजू कितें म्हणटा त्या समस्या येता आसतना त्या रुखाक कितें म्हणटात फळां ना म्हणटना त्या रुखा कडेन जेजू उलयलो, ह्या फुडा कोणी मनीस केदींगच फळ खावंक पावना जा म्हण जेजून सांगलें। आनी जेजून सांगलें उतर कोण आयकतात, मुखार आयकात थंयसर, आनी ताणें अशें म्हणलें ताच्या शिसांनी आयकलें, ताणें अशें म्हणलें ताच्या शिसांनी आयकलें, ताचे शिस आयकतात, ताचे सांगात आसात ते आयकतात। जेजून सांगलां वय साक्ष आसा, आयकतात, आनी थंयसर
Markas Evangel, Avasvar Ikra and Vol Vis, Mark chapter 11, verse 20. Sakali, Taplevaten Vetastana, Anjura Soruk, Palpurian Sukon Gello, Tani Deklo. Sakali Gitazale? Palpurian Sukon Gello, Anjura Soruk, Palpurian Sukon Gello, Munje Jesu Uleta Sanakashe Ulelo, Mulakade Ulelo, Ne Kolankade. नहीं वही रसला पंटा कड़े बगर मूला कड़े जेसू उले इलो देखो ना आज जेसू उले इतासना फरमाई तासना त्या मूला फरमाई ता त्या समस्या चे मूल किते त्या समस्या चे कारण किते त्या मूला कड़े जेसू उले इता आणि त्या समस्या काढता देखो ना आज तो समस्या काढून का शेता पण आम्ही मात्र ते कोळे समजल्या पुरो फळा समजल्या पुरो म्हणून आम्ही चिंताव पण जेजू त्या मुलाकडे उलयता आणि मुला समेत तो सुकोण गेलो पळया जेजूचे उतार कितले एक शक्तिवंत पळया कितले एक बळादी उतार पळया तो सुकोण वसले कितली सकत त्या उतरांत आसली देखून जेजूचे उतरांत वर्ती सकत असा ते उतार आम्ही सत मानताना ते उतार आम्ही उलयत असताना कितें म्हणतात वाईट असले आमचे तन पयस वेता आमकां फरमावची सकत असा की ना असा ती पदवी आमकां जेजून दिल्या देवाची भुरगीं म्हणटाना आमकां ती पदवी आसा सकत आसा पूण ती आमी कळीत नास कळीत जावंक नजो म्हूण न्ही गे देवाची पदवी कितें म्हणटा जेजू ते आमकां सगळी दिसून येता तीच पदवी जेजू न्हू तुका आनी म्हाका दिल्या पूण आमची आमचे ती असली पदवी कळीत जावंक नजो म्हणून कितें करता देवसार मोणा कुड्डी करता मोणा दमता आमचे दोळे सगळे उक्ते आसात पूण मोणा मात्र न्हिदल्यांत कूड हांगासर आसा पूण मन खंय आसा म्हणलें चड गरजेचें देखून आज आमची मन हांगासर आसा जाल्यार आमी कितले आमी जोडूंक जाता जिवीत कितले आमी जोडूंक जाता आत्मीक ग्रेस्तकाय देखून आज ग्रेस्तकाय म्हणल्यार मनीस चिंता पयशे आसल्यार जालें न्हय ती संवसाराची मात्र ती आमकां सोडूंक आसा की ना पयशे घेवन वचूंक जाता गे पेटयेंत जायना न्हय गे एकलो व्हडलो राय न्ही गे तो मरताना ताणें कितें सांगलें म्हजे हात उक्ते दवरा म्हाका कांयच व्हरोंक जायना म्हणून लोकांक कळोवन दी हांव राय जाल्यार म्हाका कांय व्हरोंक जायना देखून आज आत्मीक ग्रेस्तकाय आत्मीक जिवीत आमी जोडी जाय देखून हें जिवीत मेळटा आमकां जेजू थंय देखून जेजून आमकां दिली पदवी आमी उपयोग करताना तें जिवीत आमकां मेळटा देखून आमी कितें जावन आसा आमी आज चिंताव न्ही गे ओ म्हज्यान जावचें ना बा म्हज्यान साथ दिना हे ताका जाता हे तिका जाता तांकां जाता म्हाका जावचें ना म्हणून आमी चिंता हांव पूण देवाचें उतर आमकां कितें सांगता आज आमी कोणाचें आयकता गे म्हळ्यार आज आमी संवसाराचें आयकता आज आमी लोकांचें आयकता देवाचें आमी आयकना देखून आमकां सबार पोवटी आमी सुकोन पडटा आमी भियेता त्या वरवीं मनीस आमकां बेश्टायता संवसार आमकां बेश्टायता जॉबाक सांगलें न्ही कश्ट येता ना जॉबाच्या बायलेन सांगलें देवाचें शिराप घालून मोर तो देव ना तो गेला दवला तुका सोड न्हू म्हण सांगलें पूण जॉबान धैर्य घेतल्या वरवीं ताका निमाणें सगळें मेल्लें ताणें कितें होगडायल्लें तें सगळें ताका मेल्लें देव दिता ना कशें दिता चप्पर फाडके देता हे जब भगवान देता हे चप्पर फाडके देता हे म्हणजे देव दिता ना भरपूरपण दिता इल्लेशें दिना भीक दिना देखून आमकां कळी जाय आमी कोण वस्ते रितीन हांगासर आमकां एक सत कळी जाता आमी देवाचें मंदीर देवाचें मंदीर म्हणटाना न्ही गी तो देव आसा म्हणटाना कितली सकत आमच्या थंय आसा आमच्या थंय कांय वायट रावंक शकता गी आमच्या थंय कोणाक पदवी आसा गी वायटाक वायटाक पदवी ना म्हणजे पयस करूंक आमी शकता समस्या येतले पूण ते आमी पयस करूंक शकता मुखार सरूंक शकता मुखार आमी वेता आमी पाटी येतली परजा न्हय आमी धांवतली परजा न्हय आमी मुखार वेतली परजा कोणा सांगात मुखार वेचे जेजू सांगता जेजूचेर भावार्थ तो आमकां मुखार व्हरता तो भावार्थ आमकां मुखार व्हरता न्हय कितें म्हणटा आमची जाणवाय तो भावार्थ देखून आज जाणवाय मनशाक आसा जाणवाय बरी आसा सगळें कळीत आसा पूण भितर मात्र भावार्थ ना देव कितें करूंक शकता म्हणलें कळीत ना देखून आज सकट लोक सुकोण पडल्यात म्हणटा देवाचे उतार पोटवण पडल्यात म्हणटा देवाचे उतार मातेवस वांजेल अवस्वर 22:20-9 मॅथ्यू चॅप्टर 22:29 जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात कितलो पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात
तुमका पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना तुमका पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना देवाचे पदवे विषयांत कळीत ना देवाच्या पदवे विषयांत देवाच्या सत्य विषयांत कळीत ना देखूनच तुम्ही फटवून पडल्यात देखूनच तुम्ही फटवून पडल्यात कित्याक आम्ही फटवून पडल्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना देवाच्या पदवे विषयांत कळीत ना देव कितें करूंक शकता म्हणलें आमकां कळीत ना देखून आज आमी सुकोन पडल्या पटवण पडल्या म्हणजे आमी चिंता कितें आमी तशें केल्यार आमी जिवी जोडटा देखून आज जायतो लोक ह्या संवसारांत सुकोन पडटा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हणल्यार आमी चिंतूंक पुरो वो ताणें बायबल कोर्स केला ताणें बायबल स्टडी केला देखून ताका पवित्र पुस्तक उत्पत्ती ग्रंथान कितें बरयलां आनी उगडापणा ग्रंथान कितें बरयलां तें सगळें ताका अप टू डेट कळीत आसा ही पवित्र पुस्तक जाणवाय न्ही खंय बरयलां केदाला बरयल्लें कितले वर्सां पयलें पयलें बरयल्लें कोणें बरयल्लें ही पवित्र पुस्तक जाणवाय न्ही बगर आमी कितलें तें समजून घेतलां कितलें तें मानून घेतलां कितलें आमी तें सत मानता ह्या वरी आमकां जिवीत मेळटा न्ही गी आज बूक जायते जाण वाचतात समजून घेतात आनी थोडे जाण म्हणटात न्ही पवित्र पुस्तक वाचून वो बूक आमकां कितें करता वो बूक जायते सुखी आसात म्हणटात परनासतना जायते बरयलां आनी ते सारके ना आनी हे वाचल्यार जायत्यांचे मनां पाड जाय अशें म्हणटात कोणाक कोण पळय आमी कसल्या मनोभावान वाचता म्हाका देवा तूं शिकय जेजू म्हज्या लागीं उलय म्हण वाचता जाल्यार आमकां तो शिकयता आमकां तो कळयता आमी कितें म्हणटा सुखी सोदून काडचें ही बाण वाचल्यार आमकां सुखीत दिसतात हरेका उतरां सुखी हरेका तूं सुखी दिसतात आमकां देखून आमी कालत्या काळजाण मरये बरी न्ही गी तुज्या उतरा प्रमाण म्हजे ती जा म्हणून आमी त्या कालतेपणान आमी वाचतां जाल्यार आमकां तो हरेक शिकयता आमची आमच्या मनान तो जाणवाय घालता आज जाणवाय ताचे येतावन येता ती जाणवाय आज आमी जडी जय देखून आज जायतो लोक सुकोन पडला पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना संवसारांतले शिकाप शिकता पूण देवाची पदवी कळीत नासतना सुकोन पडला म्हणटा देवाचे उतार देखून आमी देवाचे मंदीर देवाचे कितें म्हणटा घर नवे सल्ल्यांत देवाचे मंदीर म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी देवाचें मंदीर कशें आसा जय कितल्या संतोशान आसा जय कितल्या कितें म्हणटात उल्लासान आसा जय देवाचें मंदीर न्ही गी निरासवण आसचें न्ही कंतीन आसचें न्ही बेजारेन आसचें न्ही बगर उल्लासान आसा जय संतोशान आसा जय आनी वड्या वर्त्या भावार्थान आमी जेजू घर गांधी जय तें जावन आसा देवाचें मंदीर कोणीन घरान बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 3:16-17 1 Corinthians 3:16-17 तुम्ही देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कन आसा म्हूण तुमी नेणान तुमी देवाचे मंदीर म्हणजे आमी हरियेकली देवाचे मंदीर आनी देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय बिडार कन आसा म्हूण तुमी नेणांत घी तुमकां कळीत ना घी म्हूण देवाचे उतार विचारता म्हणजे आमचे थंय ताचो आत्मो बिडार करता देवाचो आत्मो आमी अडूल आयकले देव म्हणटा म्हाका खंयचे तरी करूंक आसा दासांगी त्या देवाचो आत्मो सगळे साध्य आसलेल्या देवाचो आत्मो सगळे रसलेल्या देवाचो आत्मो आमचे थंय बिडार करता आमचे भितर तो आसा आत्मो देखून आज आमकां त्या आत्म्याची सकत कळा जाय देखून आमी आमच्या कुडींत ताची सकत आसा देखून मुखार कितें म्हणटा जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो जर एकलो देवाचे मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो कोण नाश करता देवाचे मंदीर नाश केल्यार देवच नाश करता म्हणजे देवाचे मंदीर आमी म्हणटा आसतना आमकां कोणी नाश करता जाल्यार आमकां कोणी दुखयता जाल्यार आमकां कोणी अन्याय करता जाल्यार आमी भिवची गरज ना आमची कंत कोणाक आसा देवाक आसा जेजूक आसा देखून आमची कितें म्हणटा सगळी जबाबदारी ताका आसा देखून आज आमच्या विशयांत कोण कितें करतात आमकां तें गरज ना बगर हांव कितें करता म्हणलें चड गरजेचें देखून आमच्या कुडींत देवाचें कितें म्हणटात आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणटा आसतना न्ही गी आमी आज कितें म्हणटा आमी थोडे पडी जिंचे आसा वो देवाचो लोक न्ही गी मनीस न्ही गी आमी कितें म्हणटात कुमो करी जाय न्ही गी तशें करी जाय न्ही गी म्हज्यान साथ दिना न्ही गी म्हज्यान बरें करूं जायना न्ही गी पूण आमी कंद करचें आसता न्ही गी पूण एक बरें उतार सांगूंक जाता की ना एक देव बरें करूं म्हणलें उतार ताचे कितें म्हणटात ताका संतोशान भरता जावं पुरो ताका तें उतार कोणें सांगूंक वचूं ना
जाऊं की पुरो पूण आम्ही एक उतर ताका सांगता हांव देव बरे करूं म्हणटा आसतना ताच्या तोंडार कसलो परजल येता कसलो संतोष येता ताका कसलो भरवसो येता देखून आज आमी कितें म्हणटा बऱ्या उतरां वरवीं हेरांचे जिवीत आमी फुलाशे करियेत आज आमी सगळें करता एक बरें उतार आमच्या तोंडांत आसा हांगी म्हणलें आमकांच आमी विचारूंक जाय देखून असो जर तर कोणी देवाचें मंदीर नाश करता जाल्यार खंयच्याय रितीन जावं पुरो कितें म्हणटा विबाडता जाल्यार वायट संवय वरी जावं पुरो या कितें म्हणटात हेरां संगता मेळोवन जावं पुरो आपली ही कूड म्हणलें हें मंदीर विबाडता जाल्यार देव कितें करतलो देवा मुखार आमी देवाच्या क्रोधाक आमी ओळख जाता हांव देखून मुखार कितें म्हणटा 17वी ओळ कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंचं मंदीर तुमी देवाचें मंदीर पवित्र तेंचं मंदीर तुमी देखून हांव आनी तूं आमी हरियकली देवाचें मंदीर देखून देवाचें मंदीर कशें पवित्र पवित्र म्हणटा ना तस कितें म्हणटात ती एक भिरांत आमकां आसा जी न्ही गी हांव देवाचें मंदीर हे सत आमकां कळी जाल्यार आमी कितले एक कितें म्हणटात संतोशान आमी येता हांव ताच्या पांयांत जाला ताचें मंदीर म्हणटाना आमी बरें कर न्ही गी आमची कूड मनसो घेयन आमी सांबाळटा मनसो घेयन आमी न्हेसोन येता हांव आमी मागण्यांक येता हांव जेजूक मेळोंक येता हांव न्ही गी त्या जाल्यार संतोशान आमी वेता हांव देखून असो देवाचें मंदीर म्हणल्यार आमची कूड जांपुरो दादलो आनी स्त्री कितें म्हणटा देवण रचलो तें पूण मनीस जालो हरियकलो देवाचें मंदीर जावन आसा कोरिंदकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 6:19-20 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6:19-20 तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण तुमी नेणांत गी तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण तुमी नेणांत गी पळया कितलें बरें करून देवाचे उतार सांगता तुमच्यो कुडी म्हजी कूड तुजी कूड आमच्या हरेकल्याची कूड देवाचें मंदीर म्हूण तुमी नेणांत गी आज देव खंयसर आसा म्हूण म्हणटा न्ही गी आमी थोडे फुडें म्हणटा हांव देवळांत गेल्यार जेजू आसा मिसाक वसना जाल्यार जेजू ना जाता गी आसा आमच्या थंय तो आसा आमच्या थंय तो भावार्थ आसा जाल्यार आमी कितें म्हणटात देवाचें उतर आयकून ताका अर्गान येवन आसा जाल्यार खंयसर आमी आसल्यार तो आमच्या संगत आसा तो आमकां सोडून वसना सोडून केदाला वेता आमचो आत्मो ह्या कुडींत हांव न्ही गी मरण पावले उपरांत ताच्या पयलें आत्मो आसा तो आमकां सोडून वसना देखून जेजून सांगला न्ही गी हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना म्हूण सांगलां पूण आमी थोडे फावटी आमी अनाथ म्हूण चिंता हांव आमी अनाथ न्ही आमच्या संगता देव स्वत्म आसा आमच्या संगता देवदूत आसा आमच्या संगता दिसनातली दैवीक सकत आसा देखून आमी कोणी अनाथ न्ही देखून आमी अनाथ म्हूण चिंचे नाका देखून देवासो तुमचे कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणांत गी मुखार तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही गी देवानस ताका एक देणे कसो तुमकां दिला देखूनस देवान एक वर्ते देणे कसो तुका आनी म्हाका तो आत्मो दिला तुमी तुमचीच आस्त न्हय देखून आमी आमचीच आस्त न्हय देखून हांव कितें म्हणटात हांव म्हणून आमी केदनास म्हणोंक जायना सगळें देवाचें म्हजे कांयच ना न्ही गे म्हजे कितें आसा गे तुजे कितें आसा गे संवसारांत कांयच ना सगळें ताचें देखून आज आमचें म्हणलें आसा जाल्यार कितें जाणान गे तुमी आमचें म्हणलें आसा कितें जाणान गे आतां अशी घडी आमची आतां आमी उलोवन आसा उलोवन आसा तुमी आयकून आसात न्ही गी ही घडी आमची मागीर आमचें कांयच ना ही कुडी आमची न्हय हो आत्मोय आमचो न्हय हो संवसारी आमचो न्हय ह्या संवसारांत असले खंयचेच आमचें न्हय आमचें म्हळ्यार ही घडी मात्र देखून ह्या घडी आमी कशें आसा तें आमी सारकें समजून घेतल्यार आमी निजाय की आमी भागी देखून देवाचो आत्मो देवान देणे कसो आमकां दिला वर्तें देणे देखून आज म्हजे थंय देणी नांत म्हणून आमी म्हणूंक नजो देणी आसान तुमच्या ते हरियकले ते देवान देणी गेल्यान तुमी ती पूर्ण दवरल्यान कितें गेल्यान तुमी थोड्यांनी पूर्ण दवरल्यान आनी थोड्यांनी भायर हाडल्यान भायर हाडली देणी ती कितें जाल्यांत वाडल्यांत वाडतात देखून तुमची देणी आसा जाल्यार भायर हाडा मुखार येया जेजूक महिमा दिया पूर्ण दवरी नाकान भिये नाकान खंयच्या मनशाक पळय नाकान त्या जेजूक पळया आनी मुखार येया कशें तुमची देणे कशें तुमचे जाणवाय कशें तुमचो भावार्थ वाडटलो पळया पूर्ण दवरी नाकांत कित्याक म्हळ्यार एक दीस देव लेख विचारतलो हांवें तुका देणें दिल्लें हांवें तुका जाणवाय दिल्ली हांवें तुका जिवीत दिल्लें हांवें तुका बरें केल्लें तुवें कितें केलें तुज्या जिनेंत म्हूण देव लेख विचारतलो
देखून आज आमी ह्या संवसारा मुखार न्ही गे कितले जण आसात, वो हांव बरें कन्न गायन गायता, हांव बरें कन्न डॅन्स करता, हांव बरें कन्न भाशण दिता, कितले जण आसात ह्या संवसारांत. पूण आमी कितले जेजूक जेजू विशयान आमी उलयल्या, कितले जेजू खातीर आमी घायलां, जेजूक आमी कितले महिमा दिल्यांत आमचे जिबेंत आमचे कुडींत, देखून देवान दिल्ले देणे आमी ताचे खातीर उपयोग करी जाय. त्या जाला आमकां कितेंच उणें जायना, खंयच्यानच उणें जायना, उणें जावं तो सोडिना. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा, देवान वर्ते देणे जावन तसो आत्मा आमचे भितर घाला. तो आत्मो कितें जाय जाय म्हणल्यार जिवाळ जाय जाय, क्रियाळ जाय जाय. केदाला जाता देवाचे उतार आयकल्यार मात जाता. आमी पयलीं मागणें करतलो, तुमी जायते जाणां मागणें करतात, मागणें करी जाय. पूण ताचे पयलीं आमी देवाचे उतार आयकून ताका वळखोवचें, ताका जाणा जावचें हें गरजेचें. ताका वळखल्यार ताका जाणा जाल्यार आमचें मागणें कशें जाता. उडल सांगलें न्ही गर्गान दिताना, पयल्या मागणें करतालें हांव, पूण आतां आमचें मागणें बदलालां, नवें नवें मागणें येता, नवें नवें उतरां आमच्या तोंडांत येतात. कित्याक येतात म्हळ्यार ते देणे म्हजे भितर आसा, तो बावार्थ म्हजे भितर आसा, ते जिवीत म्हजे भितर आसा म्हणलें हें सत जाणा जाताना आमचें देणे भायर येता. देखून आज आमचे भितर सगळें देवान घालां. आमी आज तें कितें म्हणटा बदलीन आसा आनी उदा भर न्हू, त्या टायट कन्न दवरला आमी, बरें कन्न पोंदा दवरला, आसूं न्ही फाल्यां पळया, पुर्वा पळया, येवच्या वर्सा पळया, जेन्ना आमी ते भायर काडटा आनी कितें पियेता ते जाल्यार कितलो रूस जाता न्ही. त्याच प्रमाणे आमचे देणे आसले आमी भायर काडी जाय. जावं पुरो ते इल्लेशें आसा, इल्लेशें आसले देव डबल करता गे ना, डबल करता देव. 5,000 लोकां जेजून जेवण दिलें न्ही गे, कशें दिलें, ल्हानशें एका भुरग्यान कितें गे, एक ल्हानशें दोन मासल्यो आसल्यो न्ही गे, 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो, त्यो जेजूक दिल्यो आनी जेजून 5,000 लोकांक दिले. पळया इल्लेशें आसले, पूण जेजूच्या हातांत येताना कितें जालें, 1,000 लोकांक मेल्ले. देखून आज आमचे देणे जेजूच्या हातांत पडा जाय, आमचे जिवीत जेजूच्या हातांत पडा जाय. त्या जाला आमकां भरवसो आसा, अमर जिवीताचो भरवसो आमचे थंय उदेता. देखूनच आमी आमचीच आस्त न्ही, देखून ताची आस्त, ताका महिमा दिवच्या खातीर ताणें आमकां वर्ते मोल दिन विकते घेतला. मुखली वळ आयका, वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात, देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात, देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. कशें महिमा दिया, कुडीन महिमा दिया. खंयच्या मेल्ल्या मनशाच्या कुडीन, जिवंत असल्या मनशाच्या कुडीन, जिवंत असलेली महिमा दिया, न्ही मेल्ली म्हणजे कितें, आमी जीव आसल्या मनशांनी सांगा जाय तुजी खुशी जावं, न्ही मेल्ल्या मनशान, मेल्ल्या मनशान कांय करूंक जायना. जीव आसल्या मनशांनी मात्र ताची खुशी करूंक जाता, ताका महिमा दिवंक जाता, ताका वाकणूंक जाता, ताका उंच बारूंक जाता. देखून मेल्या उपरांत अवकाश ना, मेल्या उपरांत चान्स ना. देखून जिवंत आसतना अवकाश आसा, जिवंत आसतना भलायकी आसतना जणवाय आसतना आमकां अवकाश आसा. देखून अवकाश आमी जोडी जाय, आपणाय जाय. हांगासर जायते जाणां धांवण येतात न्ही पयस पयस धांवून, न्ही गे सबार तेंप जाल्यार थोडी जाणां हांगासर उगडास आसा, येस जाय म्हूण आसा, पूण थोडे हांगा तांचें काम जावं पुरो, थोडी जबाबदारी अडकले आसात जाल्यार धांवण येतात. कित्याक त्या जेसो मोग कितें म्हूण कळी जालां, न्ही गे त्या कितें म्हणटा, ह्या परजा सांगाता देवाच्या भुरग्यांक सांगाता मेळून ताका महिमा दिवचे कितले संतोशाचे म्हूण कळीत आसा. देखून हांगासर धांवण येतात. आमी घरा मागणें करीत भोव बरें, पूण सांगाता मेळटाना आसा नेंगी, सर लोकां सांगाता मेळून आमी त्या जेजूक नांव हाडटाना. देव जायते आमकां शिकयता, जायते आमकां कळयता, जायते आमकां बरेपण तो दिता. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा नेंगी कितें म्हणटात, जीव आसतना मात्र अवकाश आसा. देखून ग्रेस मनीसांनी लाजराच्या त्या ओपारींत नेंगी तो कितें म्हणटात, दोगी जाण मरतात, पूण एकल्याक मेल्या मागीर ताचे दोळे उक्ते जात, ओपन पळयता, ओ हांव खंय आसा, येवं काडांत आसा, हांगासर लासता उलपाता, हांव मरता हांगासर. कितें म्हणटा, मरना तो न्ही, उलपण उलपण आसा. त्या जाला तूं अब्राहमा म्हण बोब मारता, म्हाका बचाव कर, म्हाका एकदम उदा दी म्हण बोब मारता. जीव आसतना ताका कळीत ना. देखून आमकां आमी भागिनी जाय की जिवंत आसतना आसा आमी त्या देवाक वळखले हांव न्ही, ही जावन आसा आमची खरी ग्रेस्त काय, कसली ग्रेस्त काय, खरी ग्रेस्त काय. देखून ताका वळखोवचे जावन आसा वर्ते कितें म्हणटात, खरी दिर्वे मणयेत जुवंस वंजेल अवस्वर 17:3.
Gospel of John chapter 17 verse 3. ते सासनिक जीवित हैं ते सासनिक जीवित हैं तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवे पाटयलेल्या जेजू ख्रिस्ताक ओळखोंचे सासनिक जीवित म्हणल्यार कितें खऱ्या देवाक ओळखोंचे आणि खऱ्या देवान पाटयल्या ताच्या पुता जेजू ख्रिस्ताक ओळखोंचे जाऊन असा सासनिक जिवीत आज ते जय जय काम आमचे थंय सासनीक जिवीत तेदाला मेळटा देखून आज मनीस जैतो लोक न्हय गे जावं पुरो आमकां कितें म्हणटात जेजू गूण करता जेजू अजापांचो दे वय खंडीत जाल्यारय आमी सबार पोवटी आमच्या ह्या संवसारीक जिवना खातीर जेजूचो पाटलाव करता संवसारीक जिणेंत आमी भलायकी जोडच्या खातीर ह्या संवसारीक जिणेंत आमी सुफल जायचय म्हणल्या खातीर आमी जेजूचो पाटलाव करता पूण आमी तशें पाटलाव करता जाल्यार आमी निर्भागी म्हणटा देवाचे उतार ह्या संवसारी जिणे खातीर संवसारी जिणेंत आमी ग्रेस्त काय पुंजाय जाय या बरें जायचय म्हणल्या खातीर न्हय जेजूचो पाटलाव करचो बगार सदांकाळ जियेचय सासनाचे जिवीत आसा त्या खातीर आमी जेजूचो पाटलाव करी जाय देखून असो कोरिंथ घरां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी 19 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 19 ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्ता ते आमी बरोसो दवरता जाल्यार ही जिणी मात्र लेखून म्हणजे जल्मात मरना पर्यंत म्हज्या जिणे कितें जावंक आसा अशें म्हज्या जिणे जावं ना पयशे म्हाका मेलो नात काम म्हाका ना ह्या संवसारी जिणे खातीर मात्र आमी जेजूचो पटलाव करता हे सत मानता जाल्यार आमची गत हे सगळ्या प्रास चड निर्भागीपणाची आमची गत हेरा सकटम प्रास चड निर्भागीपणाची म्हणता देवाचे उतार देखून ह्या संवसारी जिणे खातीर न्हय आमी जेजूचो पटलाव करता आमी कित्या खातीर करीसय सासनाच्या जिविता खातीर ते जिवीत आसा समाधान संतोष हर एक बरेपण आसा देखून जेजू बरें करता पूण ताच्या की चड जावं गरजेचें जावन आसा ताची ओळख आमच्या काळजांत ताचो मोग आमच्या काळजांत न्हय गे ताका आमी जाणा जावचे ताची पदवी आमी जाणा जावचे ह्या वरी आमकां जिवीत आसा देखून असो देवाची खुशी जावन आसा ही आमी तारण जोडीचे आ सुटका जोडीची बाचाव जायचे म्हूण देव खुशी व्हरता देखून असो कोणेंच कितें म्हणटात आमचे वरी कोणेंच नाश जावं नजो या आमचे वरी कोणी जेजूतान पयस सरूं नजो बगर हर एकल्यांनी जेजूक लागी सरा जाय ही जावन आसा देवाची खुशी तिमोतीचे पयले पत्र अवस्वर 2:4 1 तिमोती 2:4 कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडी जय आनी स्वताची वळख घेजय म्हूण ताची अपेक्षा समेस्त मनशांनी कितें जायचय तारण जोडी जय आनी स्वताची वळख घेजय म्हूण ताची अपेक्षा कसली वळख घेजय सताची वळख सत म्हणल्या त्या देवाक सत म्हणल्या जेजूक सत म्हणल्या पवित्रत्म्यांक सत म्हणल्या देवाचे उतार आमी घेवन त्या देवाक वळखा जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा देखून आज तारण मेला जाय कशें तारण मेळटा वळखल्यार मात्र तारण वळखना जाल्यार मरण न्हय गे वडोल आमी आयकल देंवसाराच्या मसरान मरण संवसारांत प्रवेश जाले आज देवाक वळखण अशें कोण करता देंवसार हांगासर सुवार्ता जरण परगट जाता न्हय गे बेज बडोवण परगट जाता वडो उरपेण परगट जाता जाल्यार ही सत म्हयने अशें कोण करता देंवसार करता कोरिंथ घरां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4:3-4 2 कोरिंथियन 4:3-4 आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात ती दांपलेली आसा आमी परगट करता ही सुवार्ता कोणाक दांपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळे नाय म्हूण ह्या संसाराच्या अधिपातीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुर्ड्यो केल्यात कोणे मोणा कुड्डी केल्यांत ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुर्डी केल्यात देखून देवसार कितें करता देवाचेर अवर्थ पयस करता अविश्वासपण म्हणजे देवाचे उतार आयकण अशें करता अविश्वासी जायशे करता देखून असो देवाचे उतार म्हणटा तो मोणा कुड्डी करता आयकणांतलेल्या बरी देखून हांगासर परगट जावचे कितले बरें देवाचे उतार जेजूची खरी वळख सासनाच्या जिवीत असो बरवसो म्हणजे हर एका रितीन हांगासर जिवीत जेजू दिवन आसा ह्या जाग्यार जिवीत ना जेजू थंय जिवीत आसा ह्या जाग्यार आमी कोणाक परगट करता
जेजूक आम्ही परगट करता हूं, या जाग्यार जेजूक आम्ही महिमा देता हूं, कारण निजा देवाक आम्ही परगट करता हूं। देखून हांगासर जिवीत आसा, देखून आम्ही सत जाणा जाताना आमकां जिवीत मेळटा, पूण देवसार हे जाणा जावंक सोडिना। देखून असो वस्ते रितीर न्हय पांच दीस बसोवन सगळे आयकूंक जाणा जावंक हांगासर कितें म्हणटा, आमचे जिवीत सगळे सारके करूंक। देखून देवाचे उतार हंता हंता प्रमाणे सारके करता। देखून असो कितें म्हणटात, आमची मोणां उक्ती जाल्ल्या वेळार हे जिवीत आमकां मेळटा। मोणां उगडची कोणे, आज कितें म्हणटात, कोणे कोणाकी बदलूंक जायना। कितलेय तुमी जाणवाय परगट करा, कितलेय भूक परगट करा, कितेंय परगट करा, असली सगळी तुमची तकली दाडोनी परगट करा, कोणाय की कोणाय बदलूंक जायना। पूण देवाचे उतार बदलिता, देवाचे उतार परगट करताना कशें बदलावण येता की म्हळ्यार, तो समीस बदलावण हाडटा, तो जेजूस बदलावण हाडटा। सां पावलू सुवार्थ परगट करनासलो, थंयसर एका कितें म्हणटात न्हंयच्या तडीर थंयसर जायत्यो स्त्री आसल्यो, पूण एकली स्त्री कितें म्हणटा, एकली स्त्री थंयसर उतार समयाचे मानून घेता आनी समितीचे अंतस्करण उक्ते करता। धर्मतांचे कृत्यां अवस्वर 16:14, एक्स चॅप्टर 16:14। तांचे मदे लिडिया नांवाची एक देव भक्तीन तियातिरा शाराची पितांबर लुकटांसो वेपार करपी आमची शिकवण आयकताली। पावलाचे शिकवणेक तिणे गमन दिसारके सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले। कोणे अंतस्करण उगडले, सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले। पळया थंयसर पावल परगट करता, पूण तिने सत मनिशे केल्ले कोणे, पावलान न्हय बगर सोम्या जेजून केले। देखून आज सुवार्थ परगट करताना आमच्या काळजांत कोण घालता, तो सोमी घालता। देखून हे जेजूचे काम हे सुवार्थ म्हळ्यार मनशाचे काम न्हय बगर जेजूचे काम हे। देखून जेजू बदलावण हाडटा, जेजू वावुरता सुवार्थे मुखांतर। आमी आमचे जिवीत ताच्या हातान दिल्यार पुरो, कांयच करची गरज ना, आमचे जिवीत ताच्या हातान दि जाय। खंडे जावणी आमचे ते तो बदलावण हाडटा। देखून जेजू जावन आसा वाट सत आनी जिवीत। देखून हर एका मनशाक तो बाचाव करूंक पळयता, हर एका मनशाक तो आशिर्वादांनी भरूंक पळयता, अमर जिवीत तो दिवंक आशयता। देखून त्याच जेजूक आमच्या सदांच दोळ्या मुखार आमी दवरया, ताचे एकल्याचे मात्र आमी आराधन करया, ताका एकल्याक मात्र आमचो समी म्हण मानून घेवया। खंडीत जावनी आमकां जिवीत लाभतले, तसो जेजू आमा समेस्तांचेर भरपूर मपान आशीर्वादांक घालून दी म्हणून आमी मागया। बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे, आमेन।